केला. पर्टिक्युलरली हांव एक गोश्ट मुद्दाम करून सांगतलो की आमचे माननीय सदस्य बाकीचे उलयल्या ते सोडून की जेन्ना कोविडाचो टायम आसलेलो पॅन्डेमिकाचो तेन्ना वॅक्सिनेशन दिवपाक सरकारान भरपूर प्रयत्न केल्या आनी ते करता आसतना जे फ्रंट वॉरियर्स आसलेले आनी पब्लीक ह्या दोगांनी मेळून वॅल्युएबल कॉपरेशन केलां ते खातीर हो ड्रायव सक्सेसफूल जावपाक खुबशी मदत जाली. त्या खातीर सरकाराचें अभिनंदन करता आसतना राज्यपालान ह्या मुद्द्याचो प्रामुख्यान उल्लेख केल्लो आसा त्या खातीर आमी राज्यपालाचेंय अभिनंदन करपाक जाय. दुसरी गोश्ट जी आसा ती राज्यपालान एक खास ह्या अभिभाशणान नोंद केल्ली आसा ती फायनान्स डिपार्टमेंटान ट्रेड रिसिवेबल डिस्कावंटींग सिस्टम चालू केली म्हणून गव्हर्मेंटाचें अभिनंदन केल्लें आसा. खरें म्हळ्यार ही अत्यंत गरजेची गजाल आसलेली आनी ती सरकारान केल्ले बद्दल सरकाराचें अभिनंदन करपाक सरकार पात्र आसा. फुडें जर गेले जायत आमी जाल्यार चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना सादारण 122 लोकांक बेनिफिशियरीक इकनॉमीक डेवलॉपमेंट कॉर्पोरेशनच्या माध्यमांतल्यान अर्थ सहाय्य केल्लें आसा. अश्यो पुष्कळश्यो गोश्टी करता आसतना फायनान्साचेर एक गजाल हांव मुद्दाम करून उलयतलो की थोडोसो मायनींग स्टार्ट करपाक सरकाराक उशीर जाल्लो आसा पूण मायनींग जर चालू केलें जायत जाल्यार मायनिंगांतल्यान जो रेवेन्यू येतलो तो स्टेटीची फायनान्सीस बरे भाशेन चलोवपाक हॅल्प जातली. म्हजी विनंती आहे मुख्यमंत्र्यांक की ह्या गोश्टीचेर प्रामुख्यान लक्ष दिवचें आनी म्हाका दिसता मुख्यमंत्री माननीय मुख्यमंत्री ह्या गोश्टीचेर लक्ष दितले आनी तितल्यान जो कितें हॅल्प जावपाक जाय सरकाराक तोवूय जातलो. फुडें वचून उलयतले जाल्यार आमचे कडेन दिनदयाळ स्वास्थ सेवा योजना जी पळय आसा तेजेरूय सरकारान भरपूर कन्सिडरेशन करून जे जे कोणाक मेडिकल पळय हॅल्प जाय ते मेळून दिवपाक खूब प्रयत्न केल्ले आसा आनी मेळून दिल्ले आसा. गोवा मेडिकल कॉलेजीन सरकारान सुपर स्पेशलिटी जे कोर्स आसा ते कॉमेन्स करपाक परमिशन दिल्ले आसा. ह्या खातीरूय सरकाराचे प्रामुख्यान अभिनंदन करप योग्य ठरतले ह्या सभाघरान. सांगपाचे म्हळ्यार आनी एक विशय जो पळय आसा तो जे पळय गरीब लोक आसा जावं कोणाक जे पळय आमचे लिगल एड जाय ह्या गोश्टीक लागून सरकारान लोकांक लागून MOU केल्ले आसा सायन केल्ले आसा VM साळगांवकर लॉ कॉलेज गोविंद रामनाथ कारे लॉ कॉलेज हांचे कडेन. तोवूय एक बरो उपक्रम आसा जो कॉमन मनशाक लिगल हॅल्प घेवपाक बरें जातलें. सरकाराचे अशे सगळे जे उपक्रम आसा ते कॉमन मनशाच्या भल्याचे आनी कॉमन मनशाक हॅल्प करपी आसा. त्या खातीर महामहीन राज्यपालान सरकाराचे मुक्त कंठान अभिनंदन केल्लें आसा प्रशंसा केल्ली आसा. हांव ह्या अभिभाशणाच्या ठरावाचेर उलयत आसतना एकूच गजाल सांगात की जशें मुख्यमंत्र्याचें बिरुद्ध वाक्य आसा की भिवपाची गरज ना त्या खातीर मुख्यमंत्र्याचेंय अभिनंदन करपाची गरज आसा. इतलेंच म्हणून ह्या विशयाचेर हांव म्हजें भाशण थांबयतां. धन्यवाद.